हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्या गोंयकारांक आमगेल्या स्वागत करता आमगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. आता एक मेन इम्पॉर्टंट मेसेज सांगता तुमकां. कोणाक जो मनीस पुर्तुगेज पासपोर्ट होल्डर आहाय ते थोड्या खबर आसतली, थोड्यांक खबर आसपाना. ह्या वर्साक पुर्तुगेज पासपोर्ट एक रँक 4th रँक येयला आख्या. आनीक तुगेले 188 कंट्रीज पुर्तुगेज पासपोर्ट होल्डरांच्यान भोंवपा जाता. थोडे कंट्रीक रजिस्टर करून पडटा 72 hours बिफोर. थोडे आहाय कंट्री. हेर कंट्री तुगेले दुबय बी तुका विजा ऑन अरायवल. अशें आहा. त्या खातीर पयलीं खंयची कंट्री वयली पयलीं चॅक कराय. तुगेले चायना बी तुमकां हालीं 15 दीस मेळटाय रावपाक. आनीक फिलिपिनी 30 days. पूण फिलिपिनी वयता जाल्यार पयलीं तुवें 72 hours पयलीं नांव रजिस्टर करून पडटा. आनी तूं कोण आसतना गेलो जाल्यार तुका एअरपोर्टार चड वगत रावों पडटलें बेश्टें गोंयचे भायर. आनी चड कास्तीक पडटलो. पयलीं हें क्वेश्चन पयलीं सिंधान हें कराय. आनी सेकेंड थिंग म्हळ्यार आमगेली इंडियन पासपोर्ट होल्डरांक तेंगेलो पासपोर्ट रँक ह्या वर्साक 77 रँक. गेल्या त्या वर्सा 85 आहलोलो. आनीक तेमी इंडियन पासपोर्ट होल्डरांक 59 कंट्रीज वचपा जाता. विजा फ्री ऑर विजा ऑन अरायवल. हे दोन इम्पॉर्टंट मेसेज हांव सांगता. पुर्तुगेज पासपोर्टचो रँक 4th आहा. आनीक 188 कंट्रीज तेमकां भोंवपा मेळटा विदावट विजा. पूण थोडे कंट्रीज 72 hours तुवें पयलें नांव रजिस्टर करूंक जाय, नाजाल्यार प्रॉब्लेम जातले तुमकां एअरपोर्टार. थंय रावों पडटलें चड वगत. आनीक इंडिया म्हळ्यार 188 इंडिया तुगेले 77 रँक आनी 85. लास्ट इयर 85 आहलोलो. हे पाटी बरो मेळ्ळा. हें इनक्रीज आहा म्हणजे बरो वॅल्यू मेळ्ळा पासपोर्टीक, इंडियन पासपोर्टीक. आनीक तेमच्यांनी 59 कंट्रीज भोंवूं जाताय फ्री विजा ऑर विजा ऑन अरायवल. कळ्ळें? हे मुगेली इम्पॉर्टंट मेसेज तुमकां. कित्याक थोड्यांक अजून खबर आसना, तांकां खबर ना, तांकां ही मेसेज इम्पॉर्टंट. आनीक सगल्यांक तुमकां देव बरो करूं म्हणटा. आनीक मुगे कोण सपोर्ट केला ना तेमी सपोर्ट कराय मुगे चॅनलाक. आनी कोण सबस्क्रायब केला सबस्क्रायब कराय, लायक बटन माराय आनी बरें कमेंट घालाय. बेश्टें कित्याक गायना काय. कितें हॅलो सगल्यांक येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. हांव आतां कामां वयता. बसी आहा आतां पसून. मागीर सगळे तुमी कशे आहाय मुगेले आवय आनी सोजमोता तुमी सगळीं बरी बरी आसतली. एक मोतीन दर काम म्हणलें वजी न्हू. काम म्हणून एक खुशालकाय. कित्याक काम को तितलो बोलाकीन बरो आसता. तें मोतीन धुवचें तुमी कोण नका आहलोल्या जाण आहलेल्या म्हणून तूं खबर आसतली काम म्हणून कितें काम म्हणून एक खुशालकाय. जर पूण तूं काम करता जर पूण तुका वालोर आसता संवसारांत आनी तुगे बोलाकी बी बरी आसता. जेन्ना तूं काम बंद करता तेन्ना तुगेलो वालोर काबार. तुगेलें लायफ आहा तें डिग्री जावपाक, जिवीत आहा तें उणी जाता, बोलाकी उणी जाता. त्या खातीर मुगेलो सगल्यांक तुमकां भाव भयण्यांक हो मुगेलो एडवायस. काम मोठी एक खुशालकाय. काम मोठी केन्नाय चिंतना काय काम म्हणून एक वजें आसता. हें सदां मोतीन धरय. कित्याक काम आहल्यार तुमकां रिस्पेक्ट आसतलो संवसारांत आनी तुमगेली बोलाकी बी बरी आसतली. कांय जाण कमेंट मारताय आनी हेज्या पयलीं 4 मिनटां व्हिडिओ घायला गो होम आनी कितें
ते नेना तांकां कांय खबर ना ससराक ससरा उड आतां म्हाका 66 जालें म्हाका ही एक्सपिरियन्स आहा काम म्हणून कितें तें येतना काम कर पसून भलाक बरी आसतली कित्याक ब्लड सर्कुलेशन तुगेलें काम करता वेळा फिजिकली तुगेलें वयसो करता पयलीं हांव शेफा काम करतालो हांवें तें आतां सोडलें हिंग नाका दुसरी काम हांव ऑल रावंडर आमकां एकू काम अशें म्हण म्हाका कितेंय चलता कुकींग चलता फिटराज कोर्स बी केला फिटरूय चलता सगळें चलता अमकें काम अशें म्हण म्हाका हें पर्टिक्युलर आतां म्हाका हें आतां बघून लायक जालां सगळें आमगे कामाचें सगळें बरे भाशेन सगळें फॅमिली मॅनेजर बी सगळें बरे भाशेन त्या खातीर सदांच तें काम म्हणून खुशालकाय काम म्हणून वचलें A few moments later. Jam with bread and eat the chow with black tea.